आमचे हांगा आमळ पायलट आनी रिक्षा एसोसिएशनाचे भाव आसा, जे आमकां कितलीशींच वर्सां आमकां दिसता म्हाका दिसता एक बरी सेवा तेमी दिल्ली आसा आनी दीत आसात. केन्नाच एक सिंगल कोणाची कंप्लेंट ना आनी बरी सेवा दिता म्हणून सगळे लोक तेंकां एप्रिशिएट करतात. म्हणून म्हाजे वाटेन केन्नाय हांव आतां हालीं कितलीशींच वर्सां जालीं तेंकां कितें तरी दिवपाक सोदतात आनी त्या हितून एक म्हाजें एक वर्सान वर्स तेंकां हांव कितलीशींच वर्सां तर एनकोट दिता. एक म्हाजे कडल्यान कितें दिवपाक मेळटलें आनी कितें सेव करपाक मेळटली जे इतली वर्सां त्या लोकांक सेव दिल्ल्या बद्दल म्हाजे कडल्यान कितें तेंकां सेव करपाक मेळटली ह्या हेतून हांव तेंकां रेनकोट दिता. आनी बाकीचे सुद्दां फुडाराक सुद्दां केन्नाय कितें तेंकां जर तर जाय आसत कितें सेव करपाक मेळत आसत जाल्यार हांव मातशें तें एक भाग्य समजता. आनीक हें दिता आसतना म्हाका सगळे आमचे पंचायत मेंबर सुद्दां सदांच सपोर्ट करतात. आज झॅड पी जावची पयलीं 2 वर्सां साकून सुद्दां हांवें स्टार्ट केल्लें आसा आनीक आतां तें कंटिन्यू आसा म्हाजें. तें म्हाजे वाटेन एक कितें तरी म्हाका दिवपाक मेळटा आनी तेमी खऱ्यांनी सांगता तुका की खुबसो हॅल्प केल्लो आसा म्हाका. आनी हांव ल्हानपणा साकून हांव ह्या स्कुलांत शिकिल्लो पूण ल्हानपणा साकून हांव पळयता जे आजून सुद्दां कितलेशेच पायलट आमचे मेंबर्स आसा, आमचे रिक्षा असोसिएशनाचे मेंबर आसा, ते आजून सुद्दां आपल्या घरांतले घर एक चलोवपाक लागून कितले ते त्रास करतात. आनी इतली वर्सां ते म्हाका दिसता आयज आजून सुद्दां ते कितलेशे ल्हान आसतना सुद्दां पळयले ते सुद्दां आयज आजून हांगा आसात लोक. ते त्या खातीर म्हाका मनांतल्यान दिसता की तेंचे खातीर कितें करचें म्हणून. बाकीचे आमचे सगळे आमदार आसा, पंच मेंबर आसा, आमचे सगळे करीत आसा. म्हाजे वाटेन एक कितें करपाक मेळटा ती हांव सेवेक तेंचे करता. म्हाका सांगपाक उमेद दिसता की वर्सावर्स जेन्ना आमचो झॅड पी हे जे वाटप करता एक बरें इनिशिएटिव तेणें घेतलेलें आसा आनी तो वाटप करता तेन्ना वर्सावर्स ते म्हाका सांगता की सरपंच तूं यो. आनी त्या प्रमाणे आमकांय एक उमेदशी दिसता की तेंच्या बरोबर आमकांय हेतून इनवॉल्व करता तो. सो तेका लागून म्हाका अशें दिसता की एक तेणें हे इनिशिएटिव घेतलेलो आसा तो असो न्ही की आपूण झॅड पी जाल्या उपरांतच करता अशें ना. हांवें पळयलां की झॅड पी जावच्या पयलीं ताणें हें स्टार्ट केल्लेलें आसा. नाल्यार थोडे कितें करता आपूण झॅड पी जाल्यार आयज दिली अशें ह्या प्रमाणान, पण तसो हेतू ना तेजो. तेगे एक हेतू म्हणल्यार कितें, एक वेगळेंशें कितें तरी करपाचें लोकांक लागून. हें कितें व्हडलें न्ही, तेगे म्हणणें कितें हें आपूण व्हडलें करना, पण एक बारीकशी जी तेज्या कडल्यान जी सेवा पायलटां लागून आमच्या ड्रायव्हरां लागून जाता ती तो तेंच्या पर्यंत पावपाचो प्रयत्न करता. तेका लागून हांव तेका मनाक हाजातल्यान तेका देव बरें करूं म्हणटा. आमच्या वर्सां वर्सां आमच्या पायलटाक रिक्षावाल्यान आमकां तो कितें कडेन वर्सां हॅल्प करता. ताका लागून चड बरें करूं म्हणटा आनीक तेजे बरी भलायकी आसा तेका आमकां तेजें हॅल्प करपाक. आमच्या हे वर्सान वर्स आमगे झडपी बाप हे वर्सान वर्स आमकां टॅम्पो आनी रिक्षा असोसिएशन आसा तेंकां सगळे वाडटा रेनकोट जावं कितें आसा तें. ताका लागून आमी तेंकां देव बरें करूं म्हणटा.